sobre azul. Permis Ambedeta, Alexio Fernandes, Ajot Megadir. The Shumak Glaitais, Vardis Parta, Mariano Pereira, Francis Dias, Meliston Cardozo, and Master Chrisley Miranda, the Chicateran Mata. Maktam Sugli Sans Juzadiaria, Porje Katir, Angasat, Portesanasa, Suglia, Sonslakshi Pordilasat, Takadevan Samaro. तसे म्हणजे काय इस्मित्राचं गल्पाक असलेल्यांचा उगडास करता जावं सर्जा अविनाश MSc रॉबर्ट फ्रँकी तशेंच जी कुटुंबां थंय आसात एरी तशेंच दुबाय नेल्सन एंटनी विन्सेंट डॉक्टर नील हांच्या आनी जशी कुटुंबां जोयेची थंय आसा तांचे तांचो उगडास करता जो पळयता डॉक्टर इलेना ऑस्ट्रेलियाक एडविन पेरेरा अशे जायते इस्मीत आसा तांचो उगडास करता देवान ताका राखूं सांबाळूं आनी भेट देवाक मानता तशी जावं आपकी मूळ करून घेवया. आपातकी सोर वेला देवाक आनी तुमकां आवडीनो म्हजो दुनिया उचालून सांगता मोदांची दूर तोंडान उचालूं वायट धरून आनी बरें सोडूं हांवें जायतीं बातकां केल्यात ओ म्हजो उपरांत ओ म्हजो उपरांत ओ म्हजो बडो उपरांत हे बसत भाग्य सदांच सांबाळ वेळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोरवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकांबूक सुन आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर. प्रार्थया देव आमच्या सर्गीच्या बाबा वाट चुकलेल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड घेता ते पयस करूं आनी हो भावार्थ थीर करता ते धरूंक आमकां पुरपा दी. हे आमी मागता आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन पुताच्या इतिहासा वेले वाचो. इस्तेव कुरपेन आनी बोडान भरून लोकांमध्ये व्हडल्यो खुणा आनी विस्मितां करतालो. मुक्त जाल्ल्याच्या म्हणलेल्या देवस्थानांतले थोडे जाण तशेंच कांय जाण सिरियनकार आनी अलेक्झांद्रियकार आनी त्या भायर सिलिसियेचे आजियेचे थोडे जाण उपरासले. ते इस्तेवा कोडे वाद विवाद करूंक लागले पूण तो जलवायेन आनी आत्म्यान भरून उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घोडो नासले. त्या पासत तांणी गुप्ती थोड्या मनशांक लॉज दिली आनी ताका अशें म्हणूंक शिकयलें इस्तेव मोजेसाचेर आनी देवाचेर निंदा उलयता तें आमी आयकलां. अशें तांणी लोकांक आनी जाणट्यांक आनी शास्त्रांक फुलयलें. ते सगळे आयले आनी इस्तेवाक धरून तांणी धर्म सभे मुखार व्हेलो आनी थंय अशें सांगूंक तांणी लोटीक साक्षीदार तयार केले. ह्या पवित्र जाग्यांचेर आनी समृद्धीचेर हो मनीस आड उलयतोच आसा. तांणी अशें म्हणलेलें आमी आयकलां नाजारेचो जेजू ह्या पवित्र जाग्याचेर निसर्टन करतलो आनी मोजेसान दिल्लो रिती रविशो बदलतलो. आनी ताचेर नदर मार जाल्यार धर्म सभेन बसलोले तांकां इस्तेवाचें मुखामळ एका देवदूताचें मुखामळ कशें दिसतालें. देवाचें उतर देवाचें व्हड
तुझा बाप जाऊन दी नितोड निर्मोळ जिविताची खरेंच सुकेस म्हणूया नितोड निर्मोळ जिविताची खरेंच सुकेस राजकुमार म्हजे विरोध येवजून बसल्यार पर्यंत हांव तुज्या आज्ञा नियाडीत रावतलो तुझे निवाडे म्हजो संतोष तुझे कायदे म्हाका बूध दितात जबाब नितोड निर्मोळ जिविताची खरेंच सुकेस म्हजी चाल तुजे मुखार ओळखलो आनी तुवें जाप दिली आतां तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी ओचोऱ्या मनान घडोवन नियाळटलो जबाब नितोड निर्मोळ जिविताची खरेंच सुकेस फुटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर उपकार करून तुजी समोर्थ म्हाका शिकय विश्वासीपणाची वाट हांवें वेचून काडल्या तुज्याच निवाड्याक आशेता म्हजें काळीज जबाब नितोड निर्मोळ जिविताची खरेंच सुकेस उद्गार हालेलुया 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 उंड्यात सुवर बी न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता हालेलुया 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 सर्वेस्कोर तुमचे सगळ्यांचो जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुख वर्तमान महिमा तुका सोनिया दुसऱ्या दिसा तो एकूच वड्या आसले आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या वड्यार चडूंक नासलो पूण फकत जेजूचे शीस गेल्ले म्हूण पोलतडी रावतल्या लोकांक पळयले तिबिरिसांत टावन आनी ओडी ताणी उडे केल्ले ते जाग्यार लागीं पावलो जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण ताणी देखला तेन्ना तो लोक व्हड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक खाफे नांव आयलो तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना ताणी ताका म्हळें गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय जेजून ताका जाप दिवन म्हळें हांव तुमकां सत सांगता तुमी खुणा देखल्यो म्हूण न्हय बगर उंडे खावन धादोशी जाल्यार देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात खावन सोडटा तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाका पूण सासणाच्या जिविताक तगता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात असले खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारलो तेन्ना ताणी जेजूक म्हळें देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें जेजून ताका म्हळें जाका देवान धाडला ताचेर विश्वास दवर हेच तें देवाक जाय तेका जेजू क्रिस्ताचें सूख वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता देवाक जाय तसलीं कामां कितें जाय देवाक जाय तीं कामां म्हळ्यार जाका देवान धाडला म्हणजे जेजू ताचेर विश्वास कर हेच तें देवाक जाय तेका आनी आमी पयल्या वाचपान इस्तेव पळयता इस्तेव ताणें जेजूचेर विश्वास ठेवलो त्या खातीर उक्तेपणी जेजूक तो करगडटा भियेना ताचे सगळे आवड आसात ताचे लाड आसले ते बसून म्हणटात ताचे मुखामुळे देव तुता सारके इनोसंट जेजूचेर विश्वास कर
आनी आमी जाणा इस्ते पयलो मारतीर जालो जेजू शिसा परस पयलो मारतीर ताका फातरांनी मारलो की ताचो विश्वास जेजूचेर जाका बाबान धाडला आमी ह्या जेजूचेर विश्वास ठेवया तो आमकां राखतलो तो आमकां सांबाळटलो तशेंच जी कोण हे युट्यूबार हे विसान वाडो घेता तांचे सगळे खातीर पण हांव वळखना जाय तांकां पण तांचे खातीर हांव मागता देवान ताका राखची सांबाळची तशें गलपाक हांवें मागलां एन्सेल आसा अविनाश जायते आसात म्हजे इश्मीत तांकां दिविना हे सुलिपा ताची भयण मॉयलेन हांचे खातीर हांव मागता सर्वेस्वरा सृष्टीच्या रस्त्यार आमी तुका खातीर बसता तुज्या उदारपणाक वेळ दिलाय तो उंड आमी तुका भेटयता बरें तुवें दिलाय मनशाच्या वावरान केला आमकां जिविताचो उंडो जातलो शासनाच्या देवाक देवाचो पोत मनशा सगळ्याचो भागीदार जावंक पावलो तशें उदकान लेकासराचे कोणे वरवीं ताचे देव समान तो वांटो घेवंक पावलो सर्वेस्परा सृष्टीच्या रस्त्यार आमी तुका खातीर बसता तुज्या उदारपणाक वेळ दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वारान गेला तो आत्मीक पिवण जातलो शासनाक देवाक सर्वेस्परा देवाला आत्मीक मनान आनी बातकाची दूख दवरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जावं म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ म्हज्या भावभयणीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लेखीक सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं भोव व्हडल्या देवा आमच्या मोगाळ बाबा दुपावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परवड तुजे मुखार चडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते बरे वांटो घेवं खरवळेन आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन सर्वेस्पर तुमची सभा आसूं आमची खळ जावं बारया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा सर खडी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रतीक करून हे उत्तम काळार तुज्या महिमेची किट आनी वाखाणी व्हडल्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली जेन्ना क्रुसा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपणाय दिली जेन्ना ताणें आमची सडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपोवन दिलो तेन्ना आपूण खरोय आत्मीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्करच्या संतोशाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन खोश्ट मरण सोसूंक वेचारी जेजून उंडो घेतलो बाबा तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या शिष्यांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेसून कास घेतली. बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिष्यांक दिले आणि म्हणे तुम्ही सोमेस घेयात आणि आपले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि ससने घोराचे रगत पातकांचे बोगसोडे मेळच्या तुमचे पासून आणि सोमेस गुंच्या पासून ते वाजवतले ही म्हज्या उगडासा खोराक. भावार्थाचो पूत तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोव्या संवसाराच्या शेवटारा आमची सडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उडास करता आणि ह्या जिविताचो उंडो आणि सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतले आम्हा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोबेस्पराकी प्रितुमेचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. हे वेळार आख्खी पवित्र सभा सगळी विस्तारलेली हे पिडीक लागून बंद जाल्ली कशी आसा. लोकांक मीस ना सारके सॅक्रमेंट ना सेवना पवित्र सभेची सगळे शिंपडलेल्या देशांत उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यात ते आमच्या घरच्यांची आमच्या भाव भयणीची तशें आलेश फेर्नांडीसाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोटजोडीत मुखामोड पडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बुआर मारे देवाची माई आनी सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्योंदोर दुदा आनी सांत जुजे वाजा सांत फ्रांसीस शेवेरा सांत मदर तेरेस आनी सगळीं तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटोनी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सर पदवेदार बाबा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजू तू शिकयल्ले मागणे बाबा खातीर घेवन म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरासाच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायने पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान वतरायता. तर आमकां तुजें उदार काकुदी सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सगळ्यांची शांती सदाकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे एकामेकाक माये मोगान शांती दिया. शांती पीस बिटवीन यू.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुमयाचे जो क्रिस्ता तुझी कूड आनी लोगोत हांव सोबूंक वेता ती म्हजे जोडटेनी कास्ताडीन आसा पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी वखद आनी भलायकी दिवं. जी भाव भयणां हे बाबीसाक माटो घेतात तांच्या काळजांनी घे, तांकां पिकोवणी हाड, तांकां राख आनी सांबाळ. वस्तो स्वर्गांतल्यान देंवलेलो बापान धाडलो, विस्वासान ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुपावी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या ह्याच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी लोगोत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ. देव आमच्या स्वर्गीच्या बाबा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या सैमाक व्हायरस लागलेल्या ह्या वेळार तूं आमकां वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सरवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुडाचो फोड आमच्या जिवितांत चोडवय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे उपकार. जय जय सर्वेस्परा.